वाले तो हम हैं, जो यहाँ वहाँ गंदगी फैलाते हैं, वो तो बेचारे सफाई वाले हैं, जो हमारी गंदगी को साफ रखते हैं। सोच बच्चों तो जाके देश बदलेगा, अकेली सरकार कुछ नहीं कर सकती, हम सबको उनका साथ देना होगा। राजू राजू क्या कर रहे हो? हाँ मैं खेल रहा हूँ। जब देखो खेलता रहता है, चलो पढ़ाई करो। दे दो शपथ लेता हूँ कि सार्वजनिक स्थानों पर कचरा नहीं फेंकूंगा, उसे निर्धारित स्थानों पर ही फेंकूंगा। फ्रॉम दिस स्ट्रीट प्ले केंद्र सरकारान हो एक आमच्या सगळे जे स्वतंत्र वीर आसा तांकां एक सन्मान करपाचो आनी तांकां याद करपाची ही एक आमकां सगळ्यांक संधी दिल्या। आज आमी पळयता की आमकां आज हो आमचो अमृतकाल चालू आसा, म्हणजे आमच्या देशाक आजाद जावन 75 वर्सां जाली, आनी ह्या 75 वर्सांनी खूब जाणांनी जे सॅक्रिफायसीस केला आमकां इंडिपेंडंट मेळपा खातीर। आज आमी इंडिपेंडंट भारतांत आमी जन्माक आयल्या, सो म्हाका दिसता आमकां जे प्राणी त्रास भोगल्या हे आमकां ताची तितली जाणीव ना, आमी फक्त पुस्तकांनी आयकता नाल्यार तांचे डॉक्युमेंट्रीज पळयतात। पूण आयच्या ह्या समाजाच्या भुरग्यांनी सगळ्यांकांक जाण वचपाक जाय की आमचे स्वातंत्र्यवीरान जे कितें काम केलां तर तांकां आर्गां ओतप आनी तांची याद करप, कित्याक आमकां मेळ्ळां तें सगळें सिल्वर प्लॅटराचेर मेळ्ळां। सो सगळ्यांची तांच्या स्वातंत्र्यवीराची याद करपाची एक संधी आसा आनी हांव केंद्र सरकाराक धन्यवाद म्हणटा। आज हांगा कितलीशींच तुमी भुरगीं पळयतात जी तांणी कालूय प्लॅज घेतल्या आजूय प्लॅज घेतल्या, आज आमचो सरकार खऱ्या अर्थान स्वातंत्र्यवीरांक जी सन्मान दिवपाक जाय तो आज दिता। आज तुमी देशान आमच्या सगळ्या लोकांनी एकठांय येवन जे देशा खातीर ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी बलिदान दिले तांचे आमी याद दवरचे आनी सगळे आमी लक्षांत दवरून एकठांय रावन भारताचो विकास घडोवन हाडपाचो जे प्रयत्न करचो म्हणून जे वेगळे कार्यक्रम ह्या स्वतंत्र दिसाच्या निमतान जे कार्यक्रम आयोजित केले तातूंतल्यान पळोवंक मेळटा। पयलीं एक फ्लॅग होस्टींग जालें की कार्यक्रम करताले, आनी आतां पळयतरी एक आठवडोभर तिरंगा यात्रा जावं, बंदर तिरंगा जावं, स्वच्छता मोहीम जावं, हे सगळे लोकांक जनतेक एकठांय घेवन वचपाचो हो प्रयास आसा। आनी म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक म्हणजे एक आठवडो पयलींच्यान सुरवात जाता आनी खरेंच बरें दिसता की वातावरण निर्मिती जाता, हे सगळ्या स्कुलांतली भुरगीं जावं आमचे मुन्सिपालिटी जावं पंचायत जावं हे सगळे लोक सामके उमेदीन पार्टिसिपेट करता। हे आतां घडपाक कारण जेन्ना आमचो प्रधानमंत्री मोदीचो येयला तेन्नासून हे चार चार दीस कार्यक्रम जाता, आमकां कळटा आमच्या भुरग्यांकूय कळपाक लागले बाबा आजादीचें खरें मूल्य कितें आसा तें, आमच्या लोकांनी जो प्राण घेतला आमच्या देशा खातीर मेळ्ळे ते आमचे आमचे ऑफिसर्स आमचे आर्मी ऑफिसर्स आमचे जवान जावन आमचे फ्रिडम फायटर जावन तेंच्यांनी कितें तरी केलें बलिदान दिलें आपल्या देशा खातीर आनी आमकां आयते टाट जे दादीन तुमकां सांगलें ते आयते टाट मेळत तेचो आतां आमी कितें उपयोग करपाचो, त्या खातीर भुरग्यांचो जो प्ले जो चालू आसा तो आमची स्ट्रीट प्ले चालू आसा तेजेर तुमकां कोण येतलें तें भुरगीं कितें सांगता तें आमच्या लोकां खातीर कित्याक आमी आतां आनी कांय करपाचें ना, आमकां आजादी मेळली आसा पूण आतां हो आमचो आनी आजादीच्या आमी कितें करतले आमी देशा खातीर म्हणून एक तेंच्यांनी एक प्लेन दाखयलेलो आसा साफ सफाई जावं नाल्यार आमचो टॉयलेट जावं हे कशें क्लीन दवरपाचें आनी आमचो शहर कसो क्लीन दवरपाचो आनी आमी आमच्या देशाचें नांव कशें फुडें व्हरचें हे सबंद देशांत तरेतरेचे कार्यक्रम जे माननीय श्री नरेंद्र मोदी पंतप्रधान आमच्या देशाचे हेणी घडोवन हाडला, आयज दाखोवन येता की देश आमचो अग्रेसर ह्या मार्गात फुडें चललो आसा आनी हांगाचे जे लिडर सगळ्यांक घेवन जे कॉर्पोरेशन जावं मुन्सिपाल्टी जावं सगळ्या स्कुलाक टिचरीक सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसराक घेवन जो आयज आमी प्रोग्राम करता हेची तोखणाय फक्त एकूच आमचो पंतप्रधानाक श्रेय वयताचे आनी आमी जे कार्यक्रम करता तेजेर दाखोवन दिता की येणारा ह्यो पिढी जी आसली ती खंय तरी बऱ्या मार्गार लागतली हेतून कांय दुबाव ना आनी आमचे जे स्वतंत्र सैनीक हेंच्यानी देशा खातीर आपले बळी दिलेले आहा तेंकाय खंय तरी आमी मान सन्मान दिता तेंची याद काडटा अशें हे खंयचेच केन्नाच जाल्लें ना, कारण आयज दाखोवन दिता की खंय तरी मेल्लेले तेंच्या खातीर आयज आमी किंवा आमी आयज बरो दीस पळयता स्वतंत्र दीन पळयता तेंकां उगडास करपाची तितलीच गरज आसा। आयज जो ह्यो लायन्स क्लबान जो ह्यो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडलेलो आसा आमी सगळे मुन्सिपाल्टी तशेंच आदर ऑफिसर्स हांगा मेळून ह्यो कार्यक्रमांक आमी सगळे वांगडा ह्यो बरो कार्यक्रम कालसून येता आमी हांगा प्लॅस घेवन एक शपथूय घेतलेली आसा की आमी देशा खातीर
बरे काम करतले म्हणून।